चीफ मिनिस्टराक 6 वर्सां जाली खंय त्या खुर्चेक. म्हाका दिसता 6 वर्सांनी आमच्या गोंयचें गठन जावन गेल्लें आसा. एक लास्ट टायम जेन्ना टायगरा खातीर आमी वावुरताले तेन्ना होच मिनिस्टर विश्वजीत राणे आनी तेजी घरकान्न सांगताली ते टायगरूच ना म्हणून. आयज म्हाका दुख्ख दिसता जो सत्तरी तालुक्यांसून येतालो तो टायगर ना. वेस्टर्न घाट्स जो आमचो कॉरिडोर आसा टायगराचो, त्या टायगराचो कॉरिडोर ना म्हणून सांगपी हो येदो व्हडलो मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्ट म्हणून जावपाच्या लायकीचो आसा काय ना ह्या खातीर आमी ताका पयलीं सांगलें, सीएमाक सॅक कर म्हणून सांगलेलें, तेजें खातें काड म्हणून सांगलेलें, पण तेणें कांय सीएमान आयकूंक ना. आनी म्हाका दिसता तो आतां पण आयकचो ना. ताका जर गट्स आसा जाल्यार तेणें फॉरेस्ट आनी टीसीबी तरी काडून दाखोवपाचें. तितली गट्स आसा सीएम चीफ मिनिस्टर जाल्यार तो गोंयचें बरें करता जाल्यार तो, कारण गोंयांक गोंयकारा खातीर गोंय जाय आनी हेका खुर्ची मेळ्ळ्या गोंयकारा खातीर मेळ्ळ्या, घांट्या खातीर किंवा खंयच्या भायल्या मनशा खातीर मेळोंक ना हेका. हेणें हो विचार करपाचो जाय. आनी हेका इतलें सांगूंक सोदता, तुका जर खरो तूं सावंत आनी खरो तूं जर तूं मराठा आसा जाल्यार ताका सॅक करून दाखय, ताकद आसा तुका. कित्याक इतले सगळे लोक जे जमलेले आसा ते प्रोमिनंट गोंयचे सिटीजन आहा आनी हे हे दाखोवपाक तुवें दाखोवंक जाय. चीफ मिनिस्टर खुर्ची जाय काय तुका गोंय जाय आनी हे गोंयकार जाय जाल्यार तुवें ताबडतोब ताका सॅक करचो.